प्रणाम करून उपकार आठवून भेटयता वर्गा बलिदान जय जय बापा जय जय तुका जय जय तुका जेसू क्रिस्ता जय जय तुका पवित्र आत्म्या जय जय तुका त्रिएक देवा जय जय बापा जय जय तुका जय जय तुका जेसू क्रिस्ता जय जय तुका पवित्र आत्म्या जय जय तुका त्रिएक देवा स्नानान बापा नवें जीवित दिले क्रिस्ता या जगपणान भागीदारां केली आमकांच मोडून तुका साक्ष दिवं लालेवन मागता तुजें बेसांव जय जय बापा जय जय तुका जय जय तुका जेसू क्रिस्ता जय जय तुका पवित्र आत्म्या जय जय तुका त्रिएक देवा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या येशू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. म्हज्या भावा भयणीनो ह्या पवित्र रितींत वांटो थंय बरी फावो थंय बरी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. हांव पातकी सर्वपिता देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आधारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत भगवान सदांच सांकवार बरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वस्पर देवा लागीं विनाती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर्वपदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर. देवा तुमचरगी आनी शांती ताच्या इष्टांक संसारी सर्वस्परा देवा सर्गीच्या राया सत्पदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाजता तुझ्या थोर वैभवा पासून आमी तुका वाखणता.
सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाचे शेडये तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकुळतर तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे मानून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाचे महिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर प्रार्थूया सर्गींच्या बापा पवित्र आत्म्या उदेशी जेशू तुझ्या पुथा सवे तुझे आपणायल्ले भुरगी तुवे आमकां केल्याय हे अमौलिक देणे हे संसारांत विश्वासीपणान सांभाळले उपरांत सरकार तुमचे महिमेवंत जिणेचे वांठेली जावंक आनी ससनाक तुमकां वाखणूक आमकां पावय आमच्या सोम्या तुझ्या पुत्र जेशू क्रिस्ता वरवीं तू खरो देव तुझे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना पयलें वचप द्वितीनियम पुस्तकांतलें वचप मोइजेन लोकां लागीं उलोवन म्हळें देवान पृथ्वेचेर मनशाक रचयल्ल्या दिसा तावन सुरू करून तुज्या जल्मा आदीं सोंपलेल्या पुर्विल्ल्या काळाची सोदना कर आकाशाची शेकानशेक सोदना कर आनी विचार इतलें व्हडलें घडीत हाचे आदीं केदनापणी घडिल्लें आसा खंयच्याय काळार असलीं उतरां कोणेय आयकल्लीं आसात खंयच्या लोकान देवान उज्या मोदें तावन उलयल्लो वो ताळो तुमी आयकल्लो तसो आयकला आनी तो वाचून उरला खंयच्या देवान परिक्षा खुनां अद्भुतां झुजां करून आपल्या बलिश्ट हातान आनी उबारलेल्या बावळ्यान आनी भयंकर कृत्यांनी एक राष्ट्र अनेक राष्ट्रां मदें काडून आपणाचें करून घेवंक धैर्य घेतलां पुणे सगळें सरीसपरा तुमच्या देवान तुमचे पसत इजिप्तान केल्लें तें तुमी तुमच्याच दोळ्यांनी देखलां देखून तुमी आज उगडास दवरा आनी तुमच्या काळजान खंचया सरीसपोर जावन आसा देव जसो वयर सरकार तसो सकला पृथ्वेर आनी ताचे भायर हेर कोणूच देव ना आज हांव तुमकां दिता ते कायदे आनी उपादेश पाळा आनी तुमकां आनी तुमच्या संततेक बरें लाभतलें आनी सरीसपोर तुमचो देव तुमकां शाश्वत दिता त्या देशांत तुमी लांब काळ जियेतल्यात देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार देवान आपले दायस्कर दिसल्या ती खरीच भागी जे परचेक देवान आपले दायस्कर विसल्या ती खरीच भागी सर्वेस्पराचे उतर खरेंच खरें सगळी ताची कर्तुवां विश्वासीपणाची न्याय नितीचो सर्वेस्पर मोग करता ताच्या विश्वासी मगा संसार सगळो भरला जे परचेक देवान आपले दायस्कर विसल्या ती
खरेच भागी. सर्वेस्परा आपल्या उतरान मळा भ्रसला, आपल्या तोंडाच्या श्वासान अंतराळाची रचना ताणे केल्या. आपल्या एका सूत्रान ताणे सगळे रचला आणि आपल्या फर्मानान सगळे उभे केला. जे पचेक देवान आपले दायज करून विंचल्या ती खरेच भागी. सर्वेस्पर जाल्यार आपली भयाभक्ती असलेल्यांचे, आपल्या विश्वासी मगाचे बरबस्तऱ्यांचे तोच तांकां फर्मान निवार, तोच तांकां मरणांतली निवारता. दुकाळाच्या काळार तांचो जीव वाडयता. जे पचेक देवान आपले दायज करून विंचल्या ती खरेच भागी. जे पचेक देवान आपले दायज करून विंचल्या ती खरीच भागी. सा पावलून रोमागरांक बरयल्ल्या पत्रांतले वाचप. भावा भयणीनो, जांकां देवाचो आत्मो चलोवन व्हरता तीं देवाचीं भुरगीं. कित्याक तुमकां मेळ्ळेलो आत्मो तुमच्या आदल्या गुलामपणाच्या बियाबरीत जिवनाक तुमकां व्हरून पावयना. बागार तो तुमकां देवाचीं भुरगीं करता आनी आपल्या बळान देवाक आब्बा म्हणजे बापा म्हणून आमी उलो मारिशें करता. देवाचो हो आत्मो आमी देवाचीं भुरगीं म्हूण आमच्या आत्म्याक रुजवात दिता. आमी देवाचीं भुरगीं जाल्यार ताच्या दायजाचे वारेसदारी वय. तितलेंच न्हय, क्रिस्ता सवे देवाच्या दायजाचे 6 वारेसदार आमी. कित्याक जर क्रिस्ताच्या कश्टांत आमी वांटेली जाता तर ताचे महिमेची आमी वांटेली जावंक पावतल्या. देवाचे उतार. देवाचे व्हड उपकार. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Annam Bapa Ani Puta Ani Pavitanya So asa so aslolo So astolo kya deva. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवय असो. मातेवा फरमाने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. इक्राशीस गलिल्याक गेले आनी जेजून तांकां मेळोंक सांगल्ल्या दोंगरार येवन पावले. जेजूक पळयताच शिसांनी ताका नमस्कार केलो. तांचे भितरल्या थोड्यांचो दुबाव तोवळ पर्यंत वचोंक नातुरलो. जेजू लागीं येवन तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, सर्गी आनी संवसारी देवान म्हाका सर पदवी दिल्या.
देखून वसा आनी सोमेस्त परजांचे शिस करा. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी तांकां पवित्र स्नान दिया. आनी हांवें तुमकां दिल्ल्यो सर आज्ञा पाळूंक तांकां शिकया. आनी हांव सदांकाल संवसाराच्या अखेर पर्यंत तुमचे सांगाता आसतलो म्हूण उगडास दवरा. देवाचे उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. भावार्थ उसारूया. एकच देवाक सत्मानता सौर पदवेदार बापतो सर्गा आनी प्रथमेसो दिसत्या आनी ना दिसत्या सौर वस्तूंचो रचणार आनी एका सोम्याक जेजू क्रिस्ताक सत्मानता देवाचो एकलोच पुतो सौर काळा आदी बापा थावन जल्माला. देवा थावन देव उजवाडा थावन उजवाड खऱ्या देवा थावन उपजाल्लो खरो देव. तो देवा थावन जल्माला ताका रचूंक ना. बापाच्या ससय भासो ताच्या वरवीं सौर वस्तू केल्यात. आम्हा मनशां पासत आनी आमचे सडवणे पासत सर्गार थावन तो देवलो. आनी पवित्र आत्म्या वरवीं अंकपार मरयेचे उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आनी आमच्या पासत पोंस पिलाता काल ताका कुर्सार मारलो. ताणें कश्ट मरण सोंसलें आनी ताका निकेपिलो. आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जालो. सर्गात चडलो आनी बापाच्या उजव्या बसला. जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मनसबी करूंक वैभवान तो परतून येतलो. आनी ताचे राजवडकेक शेवटाचो ना. आनी पवित्र आत्म्याक सत्मानता ईश्वर आनी जीवदातार तो बापा आनी पुता तावन लिप जाला. बापा आनी पुता बराबर ताकाय समसरको नमस्कार आनी महिमा फावो. प्रवाद्यां वरवीं तो उलयलो. एकेच पवित्र कथोलीक आनी धर्मदुतां वरवीं स्थापलेले देवसभेक सत्मानता. पातकांच्या पक्षण्या खातीर एक पवित्र स्नान आसा म्हूण मानता. आनी मेल्ल्यांच्या पुनर्जिवनपणाक आनी ससनाच्या जिविताक विश्वासून रावता. आमेन. देव बाप देव पूत आनी देव पवित्र आत्मो आमचो मोग करतात आनी आमची मागणी ती आमकां दितात. आमची मागणी आतां आमी देवा समोर दवरया आनी ताचो आदार आमी मागून घेवया. आमची जबाब बापा आमचें मागणें आयक. बापा आमचें मागणें आयक. सर्गीच्या बाप्पा पवित्र सभेच्या वडिलांनी पवित्र तित्वेतय एकवटून तुज्या मोगाक साक्ष जावंक आनी तुजे परजेचो संतोष वाडोवंक तुजो दैवीक आदार दी म्हूण मागता हांव. जवाब आमचें मागणें आयक. आमच्या भारत देशाच्या राजकीय पुढाऱ्यांनी मोगाचें राज बांदून हाडूंक सर्व लोकांक समान दृश्टीन पळोवंक बरें मौन आनी निस्वार्थी आडलतें चलोवंक कृपा दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचें मागणें आयक. आमच्या पिरगजीच्या समुदायांनी आनी वाड्यांनी आमी माया मोगाचो बांद बांदून हाडून तुज्या पुता जेजूक साक्ष दिवचो समुदाय रुता करूंक आदार दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचें मागणें आयक. समेस्त पिडेस्त आनी प्रायवंतांक बरी भलायकी दी. तांचे कश्ट आनी पिडा सोंसणीकायेन सोसूंक तांकां तुजी कृपा दी. तशेंच एकसुरपणान जियेतल्यांक तुजो आदार दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचें मागणें आयक. येवकरिस्ताच्या मेजा बोवारी हजर जाल्लेल्या आमी समेस्तांनी मोग भावार्थ बरवसो आमचे थंय वाडोवन पवित्र त्रित्वे थंय एकवटून एक फळां भरीत जिवे जिवंक फावो कर म्हूण मागता हांव.
बापा आमचे मागणे आयक. मौनपणी आमच्या सर खासगी गरजां पासत आमी मागया. आमच्या कुटुंबाच्या सर गरजां पासत आमी मागया. सगळ्या मनशा कुळाच्या गरजां पासत आमी मागया. सगळ्या संवसारात शांती समाधान रास करूं एकवटू सदांच आसो म्हणून आमी मागया. सर्गींच्या बापा तुजे उजेर दवरलेली मागणी तूं दयान आयकून घे. भोव पवित्र त्रित्वे परी आमचे मदें एकवटू आनी माया मोग सडय म्हणून आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सोपून दिता तुझ्या हातान सोम्या. स्वीकार करतो म्हाका मोगाळ मोज्यातल्या. हर एक अत्रेक मोजो आवाज पेटोवन दिता. सर्वस मोचे तुका मोगान समर्पिता. घे पापा आमच्यो काणिको. वुंदो आनी वायन तुका पेटोवचो. घे पापा आमच्यो काणिको. वुंदो आनी वायन तुका अर्पूनचो. सगळी मोजी जिणी तुवें दिल्लें देणे. ओंड्या वायना संगी पेटयता तीनपणी. काकूत दारा देवा दैवीक नितीदारा. दाखय तुजी दया लापय तुजी कृपा. घे पापा आमच्यो काणिको. वुंदो आनी वायन तुका पेटोवचो. घे पापा आमच्यो काणिको. वुंदो आनी वायन तुका अर्पूनचो. घे पापा आमच्यो काणिको. वुंदो आनी वायन तुका पेटोवचो. घे पापा आमच्यो काणिको. वुंदो आनी वायन तुका अर्पूनचो. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या आनी अखे पवित्र सभेच्या अदावात सर्वेस्पर मानून घेऊ. सर्वेस्परा आमच्या देवा, भावर्तान आनी मोगान पवित्र त्रित्वेचें नांव उचारून तुका भेटयता ती आमचे सेवेचे देणे पवित्र कर. आनी तांचे वरवीं
आमेच तुका सदां ओपलेले बलिदान सावंक नरमी जेशू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे असो. तुमचे सवे असो. आमची काळजा उभारुया. आमीन. ते सर्वेस्परातय उभारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. पै अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बाबा सर्वध्वेदार आणि सासनाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्व थाय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो काय दोनी दिसो आणि आमच्या फायद्याचो. प्रिदीन तुवें मनशाक रचलोय निधीन ताका शिक्षा दिली. पूण क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं दायेन ताका सोडयलोय. त्याचे उदेशी देवदूत आणि सर्गीचो सगळो धलबा तुजी थोर महिमा वाकणतात. तांचे संगती आमची ताळे मेळून आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र पारांचो सर्वेस्पर तूं. सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान. पूण सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. पूण सर्गी तुका जय जय. पूण सर्गी तुका जय जय. बाबा खरंच तू पवित्र. तू सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून इथे आणि पवित्र कर म्हण आमी मागताव. सावधी आमकां आमच्या सोमया जेशू क्रिस्ताची कूड आणि रगत. आपले कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आधी ताणें उंठो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या सांग दिलो आणि म्हळे, हो तुम्ही समेस्त घेयात आणि खायात. ही मुझी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. त्याचपरी जेवण जातच ताणें काळज घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या सांग दिली आणि म्हळे, तुम्ही समेस्त घेयात आणि हांतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काळज नव्या आणि ससनीक कराराचे हे रगत पातकांचे बोक्सने मेळच्याक तुमचे पासत आणि समेस्त मनशा पासत ते वारवतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. भावर्ता सुखूट प्रकटूया. जेसू मेलो. जेसू जीवन जाला. जेसू नव्यान येतलो. बापा जेशूच्या मरणाचो आणि पुनर्जीवपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करताव. आणि हो जिवितांचो उंठो आणि सोडुणेचे काळज तुका समर्पित हांव. तुजे मुखार येवंक आणि तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचताव. आणि जेशूची कूड आणि रेकत सेवतेली आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्परा केप्री तुमीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर
आणि फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा, पीटर पॉल साल्टन आमच्या गवळी बापा आणि सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवन पुनः सोबरूस धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर. तांकां तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेसान तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेत संची दया कर मागतां. हांव कुंवार मरिये देवाचे माये संगाती भगवान जुजे तिसोपती भगवान दमदता आनी सोर काळी तुका मनवल्यान विशेष करून आमचो घडणार सार्नोल्ड जॉन्सन, जुजे फ्रेनार्ड मेर्स, ब्लेसेड मारिया हेलेना जोसेफा आनी आमचे सुडी मार्तीर भाव त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेशू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं त्याच जेशू वरवीं त्याच जेशू संगता त्याच जेशू थंय पवित्र आत्म्याचे एकपणांत सबद्वेदा बापा सर्वंधनाणी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोडूनदाराची आज्ञा मनात धरून ताणेच शिकलेले प्रार्थन धीर घेऊन म्हणूया. आमच्या बाबा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पदकां भोगोस आनी आमकां तळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वैठांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत समेस्त काय आमकां दी. सर्गीन सौभाग आनी आमच्या सोडूनदारा जेशू क्रिस्ताची येणे बरोवश्यान दरेकतलांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर्व पादकांतली सुटाय आनी सर्व आखांतांतली वाडय. कित्याक राजभटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेशू क्रिस्ता तुवें तुजे धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटांत सांबाळ. तुजी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदा काळ तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काढता ती. शेळयाच्या जेवणाक आपेल्यांत ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या उतरांनच म्हाका भलायकी मेळटली. ये म्हज्या काळजां स्वागत करता तुज्या येळ्या राखून रावता. ये बेगीन ये म्हूण लालेवन मागता. ये तूं सोम्या परता. ये म्हज्या काळजां स्वागत करता तुज्या येळ्या राखून रावता. ये बेगीन ये म्हूण लालेवन मागता.
ये तू सोम्या परता प्रार्थूया. सर्गींच्या बापा, जेसू सवे पवित्र आत्म्या वरवी सगळ्या आमच्या चिंतनांनी, उतरांनी आणि करण्यांनी आमकां ते गाय जणांक आमी महिमा दिवंक फावो हे देणे आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या जेशूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे असो. तुमचे सवे असो. सर्व पदवेदार देव, बाप आणि पुत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वसून येयात क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धडता. देवाचे व्हड उपकार. जय जय धन्या देवा. जय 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 क्रिस्ता राया. जय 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 धन्या देवा. जय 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 क्रिस्ता राया. जय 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 पवित्रज्ञा. जय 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 त्रिएक देवा. जय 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 पवित्रज्ञा. जय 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 त्रिएक देवा.